जेजूची इतली निंदा जाली, केळकुळां जालें, केबड्यास जाल्यो, सकडा मुखार ताका लजेक घालो, नालिसाई जाली. जाल्यार तो बापातावन पयस सरूना, बापाच्या सेवेतावन तो पयस सरूना. हांगा थोड्यांक इल्लीशी अपमान जाता, इल्लीशी कितें बेश्टावण येता ना, जेजूतान गेली. आसा जायतीं जाणां तुमी जेजून सोंसले कश्ट कितें, अपमान कितें, निंदा कितें, केळकुळां कितें, केबडाय कितें. आनी हांवें सोंसली निंदा, केबडाय, केळकुळां कितले म्हण तुमकां कळीत आसा जाल्यार तुमच्या त्या केळकुळांक हांव कांय कान दिना. घट्ट आसा, निट्ट आसा, फिट्ट आसा, पुट्ट आसा ताचे सवय. देखून आज बीन सवन आसा. ह्या पेद्रुकी सारल्या बरी हर एकल्याक जेजू विसारता, हर एकल्याक नांव काड विसारता. तुमचें नांव काड. तूं खरेंच म्हजो मोग करता, कित्याक हांव म्हजो घोव सोडिना देखून हांव तुजो मोग करिना म्हणटाय गी. म्हजी भुरगीं सोडिना देखून हांव तुजो मोग करिना म्हणटाय गी. म्हज्या इश्टांनी इश्टीने सांगलां अरे पाद्रेपान तुका दुख केलां देखून हांव तुजो मोग करिना म्हणटात गी. येता आनी म्हाका सांगलें अशें उलयता जाल्यार तूं वेच न्ही म्हणून सांगलें देखून हांव तुजो मोग करिना म्हण सांगतात गी. तुमच्या थोड्यांच्या मतीन तेंत आसा देखून तांय उक्त्यान उलोवचें. कित्याक आज एंत सवाल परतांनी कित्याक विचारलें. परतांनी विचारतना तिसो जाप दिता तो. कितें जाप दिली? पेद्रून जाप दिली, पेद्रून जाप दिली, ओय सोम्या, ओय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. उतरांनी तो मोग करता. पूण सोम्या खातीर कोणी गेल्यार हांव तुज्या खातीर जीव दिता हांव म्हणलो. वय म्हणून कोणें म्हणलें तें? फाडलें ताणें उतार, फाडलें ताणें उतार. तुमी दिल्ले उतार कित्याक पाळिनात? म्हाका दिनाकात उतार, म्हाका कोणी उतार दिवचें नाका. पूण तुमी जेजूक दिल्लें उतार कित्याक पाळिनात म्हणून आज जेजू तुमकां परत विसारता. साबारपटी हांगा उबे रावल्यात तुमी, हांगा आराधना वेळार, हांगा दनपारच्या मागण्या वेळार. वय हप्त्यान एक दीस हांव खंडीत येतलो म्हण तुमी बस दिवन उबे रावल्यात, पूण तुमी बस पळोवंक ना. वर्साच्या सुरवेर सुखान आसतना वर्साक एक फावटी म्हणी वस्तेरीत हांव करतलो म्हणून बस दिली, पूण पळोवंक ना. बस म्हाका दिल्ली न्ही. हांव म्हज्या कुटुंबादारांक भुरग्यां बाळांक घेवन येतलो म्हणून तुमी बस दिल्ली, पळोवंक ना. हरये पिटी येतना कोणाक तरी हांव तुजी वळख दिवन आपूण हाडटलो म्हणून तुमी बस दिल्ली, थोड्यांनी पळोवंक ना. म्हजो दशमांश हांव तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर दितलो म्हणून तुमी सांगिल्लें, पूण पळोवंक ना. बदलाक तो संवसारा खातीर तुमच्या माजये खातीर खाणा जेवणा खातीर तुमी वापरला. दिल्ली बस म्हाका न्ही, सोम्याक. देखून आज हें सवाल परत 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 जेजू विचारता. आनी वो कितें म्हणटा? वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता हांव म्हूण तुजो तूं मोग जाणाय. करता म्हूण तूं जाणाय. जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळ्यांक तर सरय. म्हज्या शेळ्यांक सरय न्ही, कित्याक जाळकान घेवन वताय? म्हज्या शेळ्यांक सरय, तुज्या तब्येन दिल्ल्या म्हज्या शेळ्यांक तूं सरय. हांवें सरयल्या बरी तूं सरय. हांवें राजाची बरी खबर परगट केल्ल्या बरी ती परगट कर तांकां. बापाची वळख दिल्ल्या बरी तांकां बापाची वळख दी, म्हजी वळख दी तांकां. हांवें बसयलो पवित्र आत्मो हांवें जोडिल्ल्या बरी, त्या पवित्र आत्म्यान सक्तीन करपेन देण्यांनी फळांनी हांवें हांगासर जिवीत जोडल्या बरी, तें जोड आनी तांकांय जोड दी. खाली उतरांनी सर्रो म्हळ्यार जायना भाव भयणीन, उदाक म्हळ्यार जायना. सरयचे.